पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी प्रिंट मिडिया, आयज हें प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक म्हाका पडलें कित्याक हांवूय तर प्रेसा वचना आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान तरी सारकी गजाल हांव तर गोंयचे पोरचेर पावयना तर गोंयची प्रजा म्हणटली मुगे जाल्यार म्हजेर कितें एलिगेशन घातलें ती सत म्हणून आनी कित सत आनी कित फोट ती हांव तुमगेले तुमच्या मुखार हाडटा आनीक मागोता तुमकां उलयता तें आमची लायनी चलता आनी कितको चलत तें आनी आम सारके पॉलिटिशियनाक कितको टार्गेट करता ते. तुमी काल व्हिडिओ सर्क्युलर जालो आसतलो फिडल पेरेरा आनी हो व्हिडिओ सर्क्युलर जालो तो काल सकाळी एट अबाउट I think म्हाका दिसता पोस्ट लांच कितें केन्ना जालो तो असो हो व्हिडिओ पुलीस कस्टडी आसलोली कोलवा. आतां हो व्हिडिओ आहा तो तेणें घडया एक दीस पयलीं काडला आसतलो कित्याक ते ह्या व्हिडिओची घोणसां वीस करता आनी व्हिडिओ सुरू स्टार्ट करता. काल व्हायरल जालो, व्हायरल जालो पोस्ट लायता एट म्हाकाय जाल्यार तो म्हाका दिसता 4 सुमार येयलो कोण धाडलो आनी हांवें तो आयकिलो आनी ते तेजेर जे ती भास उलयला ते म्हाका दिसता एक एक्टिविस्ट म्हूण तें भोंवता एक बरी गजाल तेणें लोकांक बरी तेंचे लोकांक सजवता, लोकांक पुटवता, लोक मान्य करता ती भाशेन तेणें घालपा जाय आसलें आपण सारकें जाल्यार. पूण फ्रस्ट्रेशनां काडलें त्या व्हिडियोचेर. एक मुगेलो वॉयस रेकॉर्ड केला पयश दिता म्हणटा ते आनी ह्या व्हिडियोचेर हांवें ताका सांगिल्लो, प्रॉमीस केला. हो आतां व्हिडिओ तेणें काडला 3 दीस पयले, म्हाका दिसता पयल्या दिसा जावपाक शकता घोणसाच्या वा दुसऱ्या दिसा घोणसा जावपाक शकता. पूण हो व्हिडिओ कोण भायर काडला? एलर्ट गोवन. आतां एलर्ट गोवन म्हणटा ते कोण? आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान पावोवपा जाय. आयज हो व्हिडिओ व्हायरल जाला आख्खो गोंयांत, आख्खो गोंयभर व्हायरल केला तेणें. तेजे कोण थोडे आहाय तेणी व्हायरल केला. हांवें म्हगे लायफाक तुमकां जाणा आसतलें, हांवें 15 वर्सां एम एल ए म्हूण काडलो, हो आमदार म्हूण काडलो, हो मंत्री म्हूण काडलो. 4 पाट हांव निवडून येयलो, 4 पाट मंत्री जालो. हांवें म्हगे जिवितांत बियोंड माय लिमीट हांवें जायत केलां, लोकांक जायत केलां. पूण म्हजे चोरयेचो चोरयेचो एक पूण कोण म्हणटा बाबा म्हजे चोरयेचो हे आहा म्हूण आरोप आहा म्हूण चोरयेचो. हांवें म्हाका मुगेलें एकावंट बंद जाल्यार सीज केल्यार 2010 मुगे एकावंट सीज केलो, आयज पासून सीज केलो हांवें, आयज पासून. आनी हांवें तर कोणा कडेन ग्रे मार्केटाक इंट्रस्टान पयशे घेयले आनी कांय म्हाका म्हाका वेल विशरान म्हाका हेल्प केलो, हांव उपकारी, म्हाका दिलें हेल्प केला, म्हाका मुगे वेल विशरान हेल्प केला जायत जालें. पूण हांवें मार्केटाक हे भाशेन ग्रे मार्केटाकूय इंट्रस्टान पयशे दिलो दिले गेले. आतां हे फिडल आतां समोर पावता हांवें पयशे ताका घेतले म्हणून. म्हाका कूड आसा 5 वर्सां पयलीं Colva police station in front of 2 people, P I was there and she was there very much and it was recorded. 12 तारखेक कंप्लेन करपाक कितें हांव वचून घरा कडेन मुगे घरा कडेन येयले गॅरेजीक म्हणजे ट्रसपास केली मुगे property. At about 3 o'clock I was not there. मागीर मुगे बायल सुमार 4 4:30 वरांचेर सकयल देंवली हॉस्पिटलाक कोण दुयेंत आहा म्हूण खबरी वचपाक. सो हे एब्यूज करपाक लागले मुगे मिसेसाक आनी मुगे मिसेस काडले आनी रस्त्यार घर मुगेले ऑफिसा भितर गेले सरले आनी ऑफिसा भितर सरले तेन्ना ऑफिसाक मुगे स्टाफ आसलेलो हे एब्यूज करूंक लागले, बोवाळ करूंक लागले. म्हाका मिसेसा फोन केलो अशें कर म्हूण. हांवें पुलिसां आपयले, पुलिसान ताका तुजें कितें आहा तें यो आनी पुलिसां सांग म्हणलें. सो त्या पुलिसां आपयले आनी ताका कितें भासाभास करपा ती केली, विचारली आनी धाडले. सो हो इन्सिडंट कितें जालो तो हांवें बरे भाशेन मुगे मिस्टर उलयन नरेट करून हांवें कंप्लेन केलो एट अबावट 5:30. आनी मागीर आमगेल्या स्टाफा कडेन विचारून सगळी कितले कितको अब्यूज केला, कित कितें उलयलां तें सगळें घालून 8:30 आनी एक कंप्लेन केली on 12 July 2025. त्या नंतर 15 जुलयाचेर म्हाका सकाळची एक मिटींग आसली. हांव प्रेसिडेंट आहा पंचायतीचो बेतालबादी. हो व्हिडिओ एक पयले 17 तारखेर, 17 तारखेर हो फोटो व्हायरल जालो. आनी हे कोण व्हायरल करपी ते आतां सांगत तुका. हो एक उपरांत हो फोटो तेगेले पेजीचे भायर सरलो. जेयलें आसोल ना आनी चार व्हिडिओ काडले एकूच दिसा. चार व्हिडिओ काडले एकूच दिसा आनी ते व्हिडिओ दर एक दिसाक सेपरेट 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 भायर काडले. एकलो पयलो शंकर पळगी पळगी उलयला आनी कित्याचेर उलयला, एक्टिविस्टाचेर हांव उलयल म्हूण. एक्टिविस्टाचेर हांव उलयल म्हूण की एक्टिविस्ट पयशे घेताय, एक्टिविस्ट म्हणजे वेगळ्यो वेगळ्यो नुगालो गोश्टी करताय. हांव ते भाशेन कोणाची कोणाची कांय उलयल ना. जाता हिंगा तुका खबर ना केसो तो, तूं पयशे घेता असो कळना. हांवें म्हळें, तुवें म्हाका पयशे केन्ना दिले नाय. हांवें मुको मॅसेज आयला, तुवें म्हाका 20 लॅक्स केन्ना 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 दिले नाय तुवें म्हाका. हिंगा मुकोडे रेकॉर्ड आहा. आनी त्या मागीर मुकोडे दोन चॅक मागवता, 13 आनी 18 म्हळ्यार तेजे एक चॅक मागवता. आमचे रेकॉर्ड आहा. हांवें सगळे रेकॉर्ड पुलिसी दिलो आहा. 13 and 18, 31 lakhs जाले आनी 48 लॅक्स. सो ह्या दिसाक म्हाका तेणें एटॅक केलो इगोजे फुडल्या 15 तारखेक. पुलिसान ताबडतोब ताका पुलिसांचे हाडले आनी कॅमेरा ऑन केलो पुलिसीन. ताका बसयलें. मुगे कॉमन फ्रेंड आसलो थिंगा, एक मॅथ्यू केंटकी ओनर आहा तो आनीक एक सुदान डिकॉस्टा आसलो आनी हांव बसलो आसलो, ते बसलो आसलो. पी आयन ताका हांवें जाप काडना, it is on record. हांवें ताका कांय विचारना. पी आयन ताका विचारलें, तुवें मिकी पयशे दिले? हय. ट्रान्सफर दिले? केन्ना दिले? हांव तुका कॉपी दिता. बरें, कॉपी हाड. मुगे फ्रेंडान हांवें तूं पयल्यान क्लियर केला, तेणें म्हाका 5 वर्सां पयले 15 लाख दिले म्हण at the rate of 15% interest. आनी हे 15% इंट्रस्ट हे आतां जस्टिफाय जाता. 15 तारखेर हे पयशे हांव भायर आयलोलो. हांवें मॅथ्यूआ धाडले, मॅथ्यू केंटकी. हेणें तेगे ड्रायव्हरा वचून तेका घरा पयशे दिले आनी हे 15 तारखेर पुलीस स्टेशनचेर सीज जालो हांव. तेणें मानून घेतला. आनी मागीर दोन पाटी केलो गाडयेक बसपाक आनी इब्यूज करूं लागले. भुरग्यांक रिसेस पडपाक लागले इस्कोलाच्या. भुरग्यांक उजीक तेणें सगल्यो जिन्सां गाडी मारल्यो, तुकिलें. मुगे भुरग्यांक गाडी मारल्यो, मुगे भुरग्यांक न्हू जालो इजवरती गाडी मारल्यो. आनी ती इगोर्जे रस्त्यार फुडल्यान लोक इगोर्जे इस्कोल इस्कोल आहा थिंगा भुरगीं खेळटालीं, टिचर चोयताय. आनी कांय पुलीस फोन मारलो, पी I N P S I धाडलो, दोग कॉन्स्टेबल धाडले आनी लेडी कॉन्स्टेबल. आनी ती तारू ती तारू रोखडी येयली. येयले उपरांत तेच फुडल्यान they are the witness. P A P S I आनी constable, lady constable, they are witness. तेच फुडल्यान तेणें म्हाका गिन्सा गाडी मारल्यो, गिन्साच्यो. हांवें गोंय लुटून खायलां, हांव चोर आनी हांव हें तें म्हूण सगळें हांवें त्या म्हगे कंप्लेनीचेर गायलां. सो हांवें तेजूच आनीक कंप्लेन दिली आनी तेच नंतर आनीक हांवें कंप्लेन दिली 24 तारखेर. ती 24 तारखेर कंप्लेन दिली ती हांवें सगल्यांक दिली. I G P दिली, सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलिसाक दिली. डी एस पी क्रायमाक दिली, ह्युमन रायट्साक दिली, पी I ए दिली. आनी ह्या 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 कंप्लेनाचेर ही कारवाय जाली आनी कारवाय जाता आसतना कितें जालें, ह्या फिडॉलाचेर आनीकूय ती कोलवा पुलीस स्टेशनाची कंप्लेन आहा. आनी मेजर कंप्लेन खंयची एक तेणें काल विडियोचेर सांगिलां, तेणें आपल्या फोंडा घायलो म्हणून, तेणें आपल्याक देपता घायलो आहा म्हणून. हांवें आतां हांव तेजो सारको विडियो आयको पडलो आनी आयकता आसतना हांवें तेजें तेणें कोण गराड म्हणटा, हो गराड म्हणटा तो तेजें नांव विश्राम हेल्पा लागून घेवन येयलेलो आनी तेदो वेळार फिडॉल मुगे ऑफिसान बसलो आसलेले. सो तेका पयशे गरज आसलेली. हांवें सांगलें, बाबा बरे पयशे न्हय मुगेले एकावंटार सील जाय. हांवें एक टायमाक म्हणून तेका पयशे घेतले फिडॉलाक, ते दिताले तर तेका. आनीक म्हाका खबर ना, तेजे उपरांत फिडॉलान तेका 50 लाख एरेंजमेंट करून दिले at a rate of I don't know, but कांय दिसांनी म्हाका सांगिल्लें तेणें तेणें आपल्याक म्हणजे थोडे तेंपार 4-5 म्हयन्यांनी आपल्याक कितें पयशे दिले ना म्हूण. सो हांवें तेगेल्या तेका तेगे फोन लागता म्हूण तेगे भयणीगे घराको गेलो खोर्जुया म्हापसा. चॅक हांवें इशू केले 31 लॅक आनी 48 लॅक अंडर ड्युरेस हांवें इशू केले म्हूण, अंडर ड्युरेस हांवें इशू केले म्हूण. आनी त्यो हांवें दुसऱ्या दिसा चॅक हांव स्टॉप पेमेंट केले त्यो. तेजे कोडे बँकाच्यो स्लिप हांवें स्टॉप पेमेंट केले त्यो अंडर ड्युरेस इशू केले म्हणून. आनी ते त्या नंतर हांवें ताका तेजेर कंप्लेन केला, कित्याक येयलोले दिसात येयलोले दिसात त्र्यात आपण व्हिडिओ काडून तुगे घरा बघले, आपण कोण व्हायरल करतले, हे सगळे ते त्र्यात दिले ते म्हाका आनी इतलोय ते त्र्यात दितात. सो ज्या दिसा 15 तारखेर हे सांगिल्लें आनी गेले, आतां त्या व्हिडियोचेर कोण तो एलन गोवानान सांगिलां पुलिसीन ताका आपयलें आनीक ताका अरेस्ट केलें म्हूण. ना, पुलिसीन ताका मुगे चार कंप्लेन हांवें पुलीस स्टेशन कोलवा आनी कोलवा नाय, हांवें होम डिपार्टमेंटाक सगल्या डिपार्टमेंटाक कंप्लेन केलो. आनी ती इन्क्वायरी आयज आयज आमी ऑगस्टाचे 30 तारीख जाली. कंप्लेन केलो 12 तारखेर जुलयाचेर आनी त्या नंतर ताका कितले पाटी आपण पयशे दिले धाडले म्हूण म्हूण ताका पुलिसीन सांगिल्लें, तूं रिसीट हाड, कॉपी हाडून दी, ओरिजिनल नाका, कॉपी दी. तेणें रिटर्न दोन स्टेटमेंट दिले बरोवन, तुवें पयशे कितको दिले, ट्रान्सफर केले. बायल मागताली, मिकी मागतालो, ताका सी इनकम टॅक्सा प्रॉब्लेम आसलोले, ईडीसी प्रॉब्लेम आसलोले. हांवें ईडीसी मुगे लोन आसलो, काबार केलो घेतो ना, मुगे कोलेटर प्रॉपर्टी दिलो, रिलीज केल्यार कितू सेव जालो. मुगे एकूच मॅटर आहा, सीबीआय काबार जाली, ईडी काबार जाली, सगळे केस काबार, एकूच आहा इनकम टॅक्साची चलता आनी if I have to pay, I will pay. हो व्हिडिओ काल तेन्ना व्हिडिओचेर तेणें क्लेम केला आपण आयज सांगत ते आपण 48 लॅक्स मागूंक जाय जाल्यार 48 लॅक्साचे आनी 31 लॅक्साची चॅक तुमी डेपॉझीट कितको केली? मिस्टेक जाली डेपॉझीट करपाक, तितून 48,000 मागलो जाल्यार आनी 18,000 मागलो जाल्यार ती डेपॉझीट केली. की ह्या फिडॉल पेरेरा काल व्हिडिओ काडला आनी हांवें तेजे कंप्लेन केलो आहा. तेका दोन पाटी नोटीस जोडले आनी दोन पाटी नोटीस घालप हें कितें रिसीट दिता, बरोवन दिता आनी वयता. आतां पुलिसीन सांगिल्लें ताका, तुवें हिंगा दिला, पयशे दिले म्हूण सांगिलां तुवें, तुवें बँकान ट्रान्सफर केला म्हणल्यार ती स्लीप हाडून दाखय म्हणून कॉपी तेणें दिली नाय. ताका दोन पाटी नोटीस सर्व केले अंडर सेक्शन 41A. दोन्ही पयल्या नोटिसा तेणें कॉपरेट जालें ना. दुसऱ्या नोटीस सर्व केला, ताका सांगिल्लें तूं तर कॉपरेट जायना तें हाडना जाल्यार तुका अरेस्ट करतले म्हणून. ताका काय आपोवन हाड परत ताका विचारलें, तेणें सांगिल्लें आपल्याक नाय म्हणून, आपण दिना म्हणून, दिना दिना म्हणून ताका अरेस्ट केला. सो हिंगा आतां मुकोळे हिंगा एविडन्स आहा सगळे. हांव बेस्तो हिंगा बेस्तो येयल ना. ते आतां तरी उलयता आपण तेका तेणें आपल्याक चॅक दिलो आहाय. चॅक तर बाउन्स करून म्हणजे केस घालपाक जालो, बाउन्स करून म्हणजे केस घालपाक घालपाक जाले. ते थिंग क्लेम करता आपल्याक एफिडावीट आहाय म्हूण. हांवें तर एफिडावीट केलो आहाय, ते पयशे तेणें पयशे दिले म्हूण म्हाका तेणें केस करूंक जाय आसलोली. केस करची आसलो तेणें, म्हाका कांय हरकत ना. म्हाकाय खबर हांवें कसली एफिडावीट फायल केलो ना म्हूण. हो जो व्हिडिओ व्हायरल केले तेणें. सगळे एविडन्स आहाय, डॉक्युमेंट आहाय, मॅसेज आहाय, तेगे वॉयस रेकॉर्डिंग हांवें रेकॉर्ड करून हांवें पुलीस पुलीस पेन ड्रायव्हाचेर काडून दिलो आहाय. एब्यूज करते मुगे भुरग्यांक कोण. I am ready to face anything if I am wrong, but मुगे भुरगीं कित्याक इनवॉल्व जाता? मुगे भुरगीं कोण हार्टीची, कोण पोटाची म्हणप कितें? सो मुगे बाबा तितलेंच तुमच्या माध्यमांतल्यान पावोवपाक लोकांक. आयज तो तो व्हिडिओ व्हायरल जाला सांगिलां, 15 वर्सां जालीं, 15 वर्सां मुगे काम केलो. म्हाका मुगे वेल विशरान म्हाका जायत हेल्प केला. उजवार आले हांवें जायत हेल्प केला. मुगे जेन्ना हांव पॉलिटिका येवच्या आदी, येवन पासून हांवें मुगे जाय, हांवें मुगे लोकांक जायत हेल्प केला. They stood by me. आनी हांवें कोणाक नागयल ना आनी कोणाक मुगे कोणूय म्हणना हांवें कोणाक नागयल म्हूण ना. मागिलां, येयला ना न्हू, कित्याक म्हाकाय डिफिकल्टी आहाय. फिडल परेरा. हांवें ताका ते कॅश दिलो, ते कॅश परत दिले. हांवें ते थंय फाटल्यान तेणें मानून घेतला सीसीटीव्ही. ते बरें आसा, ते बरें आसा. पूण आतां ऑफिशियली ताका 15 लाख धाडल्या, 13 लाख धाडल्या. 1.5 लाख दिला. हय. ओके. ते 5 लाख तारखे तारखे दिला, मागीर कितले मागीर पयशे. कळ्ळें. पूण तुम्ही झालं तू आता म्हाकडे पळय कितले डॉक्युमेंट आहा, म्हाकडे पळय कितले डॉक्युमेंट आहा, म्हाकडे एविडन्स आहा. हे तेज्यो मेसेज्यो तेणे धाडलेल्यो म्हाका मेसेज्यो 13/18/48 म्हणल्यार ते कितें रुपीज थावजंड लॅक्स. पूण ती म्हाका लेखा लेखांनी चेको मागले, जबरदस्त मागोवन गेल्या ते चेको. आनी हांवें स्टॉप पेमेंट केलेल्या उपरांत पासून म्हाजी डेटू हांवें स्टॉप केलेले उपरांत डेपोजीट केल्या चेको. खंय तरी जाता.